भाग्यवान कुर्साचे कुरवेन करवेन निवर आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्गींचे राणी उल्हास पाव हालेलुया कित्या जाका तूं वावोंक फावो जालें हालेलुया तो आपल्या सांगल्या बरी जिवान जाला हालेलुया आमा पासून देवा लागीं माग हालेलुया संतोष आणि उल्हास पाव अंकारी मोरये हालेलुया कित्याक सोमी करूंच जिवान जाला हालेलुया प्रार्थना प्रार्थना ये देवा तुझ्या पुता आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताच्या जीवनपणावरवी संसार संतोषूंक तुवें दया केली ताच्या माया अंकार मरी फात सासण्याचे जिणेचो संतोष आमकां लाभो कर म्हण आमी मागता त्याच क्रिस्त आमच्या सम्या मरी फात आमेन. महिमा बाप्पा आणि पिता आणि पवित्र आत्म्या जसो आणि सदा सर्वदा पिता आणि पवित्र आत्म्या जसो आणि महिमा सदा बाप्पा सर्वदा आणि पिता आणि पवित्र आत्म्या जसो आणि सदा सर्वदा आमेन. देवा देवा गल्या गल्या आत्म्या सर्गीचे देण म्हाका दिलाय तुझे तबेन म्हजी मोतूच वाडाय म्हाका राख सांबाळ सलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावन तुझें राज समका येवंक तुजी खुशी सरकार जाता तशी ह्या संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमची सुकलेल्या मोक्षिता तशी आमची पदकां भोगोस आनी आमकां ताणणे पडो दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. मान बरे कृपया मरलेले समितीचे संगता श्रम ते तुझं देवन स्वयं फादर इश्श जेजू भगवंती मरिये देवाचे मये आमा प्या खाती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मान बरे आमेन. कृपया मरलेले समितीचे संगता श्रम ते तुझं देवन स्वयं फादर इश्श जेजू भगवंती मरिये देवाचे मये आमा प्या खाती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मरलेले समितीचे संगता श्रम ते तुझं देवन स्वयं फादर इश्श जेजू भगवंती मरिये देवाचे मये आमा प्या खाती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. बाप्पा आणि पिता आणि पवित्र आत्म्या जसो आणि सदा सर्वदा आमेन. प्राइज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेनो ह्या सकाळीच्या वेळार देवाक आज आमी अर्घा दिवया. आज अपुरबायेचे एक उतार देव आमकां जाण एकल्या आयच्या दिसा हे दीस चलोवन व्हरूंक आमकां देव दिवंक आशेता की मॅथ्यू चॅप्टर 14 वर्स 14 अशें तो दोनी वयलो सकला देंवतना थंय एकठांय जाल्लो लोकां जमो देखतास ताचे काळीज कणवळ्ळें आनी थंच्या पिडेस्तांक ताणें गूण केले. थंच्या पिडेस्तांक ताणें गूण केले. म्हज्या मोगाचे न्हू व्हड लोकां जमो जावं फुडें पिडेस्त आसलें कश्ट नासली आसली दुकान आसली इराण आसली बेजारान आसली हर एक भावभयणी त्या जम्या मदें आसली. बट तो लोकांचो जमो पळयता आसतना जेजूचे काळीज बिरमोतीन बुडले मात्र न्हय कळवळ्ळे म्हणटा कळवळ्ळे. जायते सुवातेर पळया विधवेची स्त्री प्रत्येक ते पूत मरण पावल्या वेळार ते पुताचें मरण व्हरता आसतना सगळो सुदैव आनी त्या सुवातेर विधवी रडटाली जावं फुरो त्या वेळार जेजूचे काळीज बिरमोतीन कळवळ्ळे. त्या सुवातेर जेजूचे काळीज कळवळ्ळे. म्हज्या मोगाचें आज कित्या सकाळच्या वेळार हे उतार आमी वाचूंक आशेता म्हणल्यार हर एकल्या लोकांचे कश्ट जेजू जाणा. हर एकल्या लोकांची इराराय बेजाराय दूख जेजू जाणा. हर एक लोकांचे असमाधान जेजू जाणा. कित्याक आमी रडटाव खंडी जावन जेजू पळोवन आसा. आज जेजूचे काळीज आज कणवळोन आसा. कित्याक उतार म्हणटा की आमकां थंय आसल्या सगळ्या तांच्या पिडेस्तांक ताणें गूण केली. कित्याक जेजू आयला आमच्या तळांतले दुकां पुसूंक. जेजू आयला आज आमकां बरें करूंक. जेजू आयला आमकां उसबारूंक. जेजू आयला आमकां सोडोवंक. जेजू आयला पातकां सांगला तो मेकळें करूंक. त्या खातीर म्हज्या मोगाचें न्हू जेजूच्या मोगा तें एक जावन रावया. ताचे विंगड केदीच जावचें नाका. आमी ह्या संवसाराचे थोडे दीस सोम्या सांगाता खर्च करूंक जाय. त्या खातीर हे गायनांत जेजूक आमी अर्घा दिवया. वाकणया ह्या सकाळच्या वेळा ताका आमी स्तुती करया. स्तुती हांव तुजी गायता सोम्या स्तुती तुजी गायता सोम्या तुझे नाव देवोरते व्हरते जावन आसा. स्तुती हांव तुजी गायता सोम्या स्तुती तुजी गायता सोम्या तुझे नाव देवोरते व्हरते जावन आसा.
तुझी गायता होगली खाऊ तुझी गायता सम्या सोम्या होगली तुझी गायता सोम्या तुझे नाव ते ओरते जाऊन असा होगली खाऊ तुझी गायता सम्या सोम्या होगली तुझी गायता सोम्या तुझे नाव ते ओरते जाऊन असा त्या सम्या अर्गा दिव्या वाकाणे दिनवा सांगा दोन टेस्टमनी ऐकूया ताका आमी स्तुतिकन म्हणी आवळा. म्हजें नांव अरेना. हांव तोट्टाम तावन. हांव म्हजें टेस्टमनी दिवंक शेतां. हांव बँगलोरांत काम करनासलीं आनी तें काम सोडून जानवरांत दुबय कामा खातीर म्हूण ट्राय करूंक आयिल्लें. मस्तो टायम वेट केलें पूण तरी म्हाका काम मेळो नासलें. ब्रदर प्रकाशाक हांवें पिटिशनी धाडिल्लें आनी ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें हांव रिपीट करनासलीं. एक मंथ उपरांत हांवें ब्रदर प्रकाशाक मॅसेज केलें आनी सांगलें कित्याक देव म्हजे लागीं अशें करता. मस्तो सवालां म्हजे भितर म्हाका दिसूंक लागलीं. ब्रदर प्रकाशान म्हाका सांगलें तूं भियेनाका, आमी तुज्या पासत मागतले हांव. आनी एक 10 दिसां उपरांत म्हाका एक इंटरव्यू आयली आनी म्हाका मार्च 2 ॲश वेनसडे दिसा ऑफर लेटरूय मेळ्ळें आनी आतां हांव कामाक जॉयन जालां. बरें काम फावो केल्ल्या धन्य देवाक अर्गां दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी पंगडाक तांच्या मिसांव काम मुंदरून व्हरूंक देवाची विस्नार आशिर्वादां मागतां आनी म्हजे खातीर मागल्ल्या सर्वांक देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू जेजस. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. म्हजें नांव प्रिती. हांव मँगलोरतोन उलयतां. म्हाका पोटाच्या लेफ्ट सायडीक दूख आसलें आनी मस्त घट लागतलें. तशें म्हाका मस्त बेन दिसलें. हांव डॉक्टर कडेन गेलीं. डॉक्टरान म्हळें फूड इन्फेक्शन जालां म्हूण. हांव ब्रदर प्रकाशाचें मागणें आयकून नासलीं मस्त तेंपां तावन. हांवें जेरेमाया 32:27 आनी जोशुआ 1:9 रिपीट करनासलीं आनी तें बेगीनच गूण जालें. बट नेक्स्ट वीक म्हाका मोशनाक मस्त कॉन्स्टिपेट करीचें पडटलें. 1 वीक मसून मस्त कश्ट जालें. हांव जोशुआ 1:9 आनी जेरेमाया 33:6 रिपीट करनासलीं आनी आतां समज जावन आयलां. देवाक अर्गां आनी स्तुती. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाच्या मागण्या मुखांतर म्हाका जायतें बरेंपण मेळ्ळां. तांचे वयर देवाचेर विस्नार आशिर्वादां मागतां. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. सांगाता मेळून 5 भासूनी आमी जण एकले वडाताळान उचार्यानी म्हणया. Acts of Apostles chapter 2 verse 21. सोम्याचे नाव उलो मारतेल्या हरीतल्या सडवण लाभतेली. John chapter 12 verse 46. हांव ह्या संवसाराक एक उजवाड कसो आयला. देखून म्हाका सत मानतलो काळोखांत उरचोना. John chapter 11 verse 40. जेजू तिका म्हणालो तूं सत मानशी जाल्यार देवाची महिमा देखतली म्हूण हांवें तुका सांगला न्ही. जेरेमिया chapter 1 verse 8. तांकां भियोंक नाका, कित्याक तुजी राखण करूंक हांव तुजे सवे आसा. उलयता तो सर्वेस्पर. मॅथ्यू chapter 28 verse 9. तेद्वारे पणस जेजू तांकां मुखार मेळ्ळो आनी समाधान तुमकां म्हणलो. तितल्यात तो लागीं सरल्यो आनी ताचे पांय धरून तांणी ताका नमस्कार केलो. म्हज्या मोगाच्यान देव अर्घ येता आसतना परत 2 टेस्टमनी आयकुया. कित्याक हे टेस्टमनी केदळ देवाची उतर सकाळी दनपार आयकले, ते उतर बरोवन दवरले, ते उतरा प्रमाणे चलोवंक सुरू करता आसतना त्याच उतरांत आज आमकां सुटका आनी सडवण मेळ्ळें. टेस्टमनी आयकून जेजूक आज आमी अर्घा दिवया. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव मेबल. हांव कुवेतावन उलयतें आसा. मार्च म्हयन्याच्या 23 तारखेर म्हज्या मालगड्या पुताचें हर्निया ऑपरेशन फादर मोरर्स हॉस्पिटल मँगलोर आसलें. त्या खातीर हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घाल्लें आनी मागूंक सांगलें. ब्रदर प्रकाशान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड साम 41:3 जेरेमिया 33:6 दिल्लें. हांव तें सदां रिपीट करनासलें. 23 मार्चान ताचें ऑपरेशन बरे भशेन जालें. आतां तो बरो आसा आनी तो ताच्या ड्युटेक जॉयन जाला. देवाक जावं महिमा आनी होगलाप. म्हज्या पुता खातीर मागल्या
ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हूण मागतां आनी देव तांचेर आनी तांच्या कुटुंबाचेर भरपूर आशिर्वाद घालो म्हूण मागतां. हालेलुया हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. थँक्यू जिजस. हांव कॅनिल गांवांत शिरताडी देवान केल्ले उपकाराक साक्ष दिवंक आशेतां. फेब्रुवारीच्या म्हयन्यांत म्हाका 3rd सेम एग्जाम आसली देखून हांवें डिवायन मर्सी कॅरिस्मेटीक ग्रुपाक म्हजें पेटिशन्स धाडलें. तांणी म्हाका विजडम 7:7 वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी हांव केदांय रिपीट करनासली. 4 एप्रिलाच्या फर्स्ट विकार म्हजें रिजल्ट आयलें आनी हांव डिस्टिंक्शनार पास जाल्यां. देखून म्हज्या धन्य देवाक हांव कालसां धनर्कान दितां. तशेंच डिवायन मर्सी कॅरिस्मेटीक ग्रुपाक हांव देव बरें करूं म्हणटां. हरकान तुका सोमिया जेसू, क्लाप तुका सोमिया जेसू, स्तुती तुका सोमिया जेसू. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. लूक चॅप्टर 24 वर्स 13 ह्या सकाळच्या वेळार मोठो आमी नियाळ करया देवाच्या उतराचेर. आणि त्याच दिसा तांचे मदले 2 जण जेरुसलेमांत 7 मैला पयस आसल्या एमाउस नावाचे हळ्ळेक पैणकन वेतले. वर्स 14 घडलेल्या सरसंगते विशयान ते एकामेका उलयत ते असले. एकामेका तर्क करून उलोवन असले. वर्स 15 अशें सांगता उलयत आनी चर्चा करून वेता आसतना जेसू खुद लागीं सरलो आनी तांचे बराबर चलोवंक लागलो. पूण तांकां ताची वळख मेळ्ळी ना. तांचे दोळे बांदिल्ले बरी जाले. जेजून तांकां विचारले, जेजून तांकां विचारले, तुम्ही चलता चलता तुम्ही कसल्या चलता चलता कसल्या संगती विशयान उलोवन तर्क करीत आसात. तवळ ते थंयच रावले. तांची तोंडां बावुल्ली. तांची तोंडां बावुल्ली. तांची तोंडां बावुल्ली. तोंडां बावुल्ल्या. ह्या दोगा जाणां जेजूच्या शिसा मध्ये जेजू तांच्या मध्ये उबे रावलो. तांच्या मदीं एक सवालां असलीं. कित्याक अशें घडलां, कित्याक अशें घडून आसा. म्हज्या मोगाच्या न्हू, आमच्या हर एका दिसपडट जिवितांत आमच्या जिवितांत सवालां वय सवालां आसता. कित्याक म्हाकाचे कश्ट हांव मागणें करिनागी, हांव चापलां बसनागी, इवन हांव ओबिडियंटली खालत्यापणान काम करिनागी, म्हजी जबाबदारी हांव सांबाळनागी, खंयच्यान हांवें आज अन्याय करुना. कित्याक म्हज्या जिवितांत अशें घडलां. आज म्हज्या मोगाचे न्हू, शिसा मदल्या 2 जाणां तिडचिंतले की आनी कांय सुना मुक्त जाले म्हणून खंती बरी जावन आपल्या गांवाक ती पाटी वेताली. पळया म्हज्या मोगाचे न्हू, जेजून तांकां जाणूंक ना आनी सोडूंक ना. जॉन चॅप्टर 14 वर्स 18 पळया घडी. जॉन चॅप्टर 14 वर्स 18 जुवा प्रमाणे शुभ अर्थांत अविस्वास 14 वळी 18 घडी पळया. हांव तुमकां अनाथ बरी सोडून वचना. अनाथ बरी सोडून वचना. बापूर बाय जेजू म्हणटा की हांव अनाथ बरी सोडून वचना. हांच्या मदीं जायते सवालां असले, जायते तर्क असले. थोडे सवालां जापी नातली तांच्या लागीं. कित्याक म्हणल्या विशयान तांच्या मदीं कांयच नातले. आज म्हज्या मोगाचे न्हू, तुमच्या जिवितांत जायत्या सवालां जापी ना जावफ्रो. कित्याक वाय म्हण क्वेश्चन घालून आसा जावफ्रो आमी. कित्याक म्हज्या मोगाचे न्हू, आमच्या सगळ्या सवालाक जापी जेजू. पळया म्हज्या मोगाचे न्हू, जॉन 14 परतून 18 एक वाचचे आमी. पळया, हांव तुमकां अनाथ बरी सोडून वचना. अनाथ बरी सोडून वचना. हर एक तुमच्या क्वेश्चनाक आन्सर दिवंक एमोसच्या वाटेर जेजू त्या सुवातेर रावलो. तांच्या दोगांय मदीं जेजू त्या सुवातेर रावलो. आनी कित्याक तुमी तर्क करतात, तुमकां इतलें समजना गी म्हण सगळो पोरनो करारतावन सगळे जेजून उगडापण हाण तांकां दाखयलें. म्हज्या मोगाचे न्हू, जायते म्हण आमच्या जिवितांत हे समजना, आमकां समजना. जायते कित्याक अशें घडलें म्हज्या जिवितांत. चिंत्या पोरण्या खरोरांत कशें देवान इस्रायल परचेक त्या दर्यांतल्यान भायर काडलें. ताका जेवण खाण दिवन पोसलें. सेम देव आपल्या पुत्र जेजू क्रिस्ताक धाडन आमच्या मदें हर एक गरजेक तो पावून आसा. एमोसचे वाटेर दोगांय जाणां शिसाची खंत, बेजाराय, इराराय, हसकत काय ताणें पयस केली. मात्र न्हय, जेजू तांच्या घरा गेलो, बसलो. उंडो मरता आसतना आपलें रूप तांकां दिसली पळय. जेजू म्हूण कडीच जालें. उंडो मरता आसतना हर एक दिसा मनशे हे संवसा येवकरिस्त 40 दिसांनी कितल्या लोकांनी म्हाका टेस्टिमनी धाडला.
म्हज्या मोगाचे न्हू एक भाव आज दुबय आसता तो म्हणा लागलो की ब्रदर 3 वर्स जाता म्हाका काम नातले 3 वर्स जाता लास्ट परत तुवें म्हणलें की सुबह करेज मातशे पयले हर एक येवकरीत सदें भाग्य या हांवें भाग घेतलें ब्रदर काम नातलें मात्र हांव पिवडो जावन आसलो पिवोन आसलो भुरगो हांव एडिक्शनांत सांपडलो ब्रदर म्हजी टेस्टिमनी नांव सांगची नाका म्हज्या मोगाचें नांव सांगिनासतना टेस्टिमनी हांव दिवन आसा ह्या भावाची आशा म्हजी टेस्टिमनी दिवंक जाय ब्रदर कित्याक म्हणल्यार म्हाका देवान केल्या बऱ्यापणा ब्रदर हांव एडिक्शनांत सांपडलो पिवोण्यात सांपडलो ब्रदर हांवें ज्या दाळा कुमसा हांव पयले करजमाच्या पयले कुमसा जालो कुमसार सोरो सोडलो ब्रदर 15 दिसां भितर म्हाका फावो तें काम दुबय मेळ्ळें ब्रदर हांव हॅप्पी आसा आनी म्हाका हांव पियाना हांव सुमयात एक जावला ताच्या मागीर हर एक शिकवणेन आनी प्रत्येक तरान हर शिकवण म्हज्या काळजा भितर रोमोन आसा हर एक देवाची उतार हांवें बरोवन दवरला ब्रदर म्हज्या मोगाचे न्हू आज प्रत्येक तरेन पाटले दिसाची उगडीता उडास करया पळय पोरण्या खरोरांत कशें देवान आपल्या भक्तांक कशें आदार दिलो कशें जोसेफाचें जिवीत पळया इसाकाची जिवीत पळया मोयशेच्या वेळार पळया हर एक वेळ देव तांकां मेळोंक आयलो आनी देव तांचेली उलोवंक लागलो मात्र न्ही म्हज्या हर एक गरजेंत देव तांकां पावोवंक लागलो सेम धनी आमचो सोडबंदार जीव दातर आज म्हज्या मोगाचे न्हू आमी जेजूचे नदर लायतना आमचो भावार्थ उपसोवन घेवया मात्र न्ही म्हज्या मोगाचे न्हू पळया उंडो मरतना जेजू ताचें रूप ताणें दाखोवन घेतलें हर सकाळी आमी इगर्जेंत मिसाच्या बलिदानांत उंडो मरता आसतना जेजू आमकां स्वयं मेळोवंक येता पण ही म्हजी कूड म्हज्या पुता तुज्या खातीर मोडला ते तुवें म्हाका तुजे विशीं सगळें म्हाका कळीत आसा आज तुवें काळीज मोडला जावं फ्रो तुजें मन मोडला जावं फ्रो निराश जालें जावं फ्रो हांवें तुज्या खातीर म्हाका समर्पण दिलां आज खंयच्या सांकळ्यान तूं सांपडलें जावं फ्रो आयचो दीस कसो काडचें म्हणून निराशपणां आसा जावं फ्रो तूं आज तुज्या खातीर हांव मोडलां म्हाकाच मोडलां हांवें सगळ्या कुडींत रगत वाळयलें म्हज्या मोगाचेर जेजून एक स्वत आज एमटी नासतना सगळें रगतान गायन फापसाली जेजूची कूड कोणा खातीर म्हज्या खातीर आनी तुज्या खातीर आज आमच्या सगळ्या सवालाक जबाब जावन आसा आज जेजू ताणें ताची कूड म्हज्या आनी तुज्या खातीर मोडली आनी घे पुता भिया नाका हांव तुज्या सांगाता सदांच आसा हो संवसार सरा पर्यंत हांव तुज्या सांगात आसा तो जेजू हर एक घडी आमच्या सांगात आसा म्हज्या मोगाचे न्हू आमी आसा म्हूण कळीत आसा जेजू म्हूण कळीत आसा एक्सपिरियन्स करया अनुभव करूंक जाय न्ही की म्हज्या मोगाचे न्हू आमी मुखल्यान एक पाटल्यान एक 2 टायपार न्ही हर एक देवबिरांत जियोवया आमकां कळीत नातले संवसाराचे दीस त्या खातीर आसले दीस माया मोगान मागण्याच्या स्पिरितान जावं फ्रो दुबळीकाय जावं फ्रो ग्रेस काय हर एक वेळा सुमया सांगता एक जावन रावया आमच्या हर एक गरजेन तो आमच्या सांगात आसतलो आमच्या पैणार तो आमकां सांगात दितलो आदार दितलो आमचो आसरो जावन रावतलो आमकां केदीच तो विसर नासतना आज खंयची गरजो तुज्या जिवितान आसा त्या गरजेक तो पावता निराशपण तुमच्या जिवितांतून पयस करा तांतूं आमकां कांयच फायदो ना भावार्थान जेजू लागीं उलो मान जेजू लागीं मागया मेसाचें बलिदान एक जावन रावा हर एक दीस त्या जेजूक आमच्या काळजांत आमी घेवया तोच आमकां आशिर्वादीत करतलो बेसांवांनी भरतलो कृपेन भरतलो जण एकले आमच्या दोळ्या धांपया आमचो हात आमी काळजा दवरया मोगाळा जेजू निराशपणान आसल्या तुज्या दोगा सिक्सांक हे महोत्सवाच्या वाटेर तूं मेळोवंक गेलय तांच्या मदें रावलय बरे रिती तांकां समजयलें मात्र न्ही तूं तांच्या घरा गेलोय उंडो मरता आसतना तुजेच रूप तुवें दाखोवन घेतलाय जेजू आज तुजें रूप आमकां दाखय जेजू तुका अनुभव करूंक तुज्या लागीं रावूंक तुज्या सांगात जियोंक आनी आज तूं आमचे बसाबस करूंक आमच्या घरांत ये जेजू मोगाळा जेजू आज आमी तुज्या लागीं परतून मागता की तूं आयसीयूंत आसा वेंटिलेटर आसा मरणाच्या तणीर आसा लास्ट स्टेजीर आसा कोणाचें ऑपरेशन आसा आज कोणाक टायम दिला कोणा एडमीट करूंक वता खंयची मारेकार पिडा म्हणला खंयची नवे टेस्टाक वतात ह्या सगळ्या रिपोर्टाची तुजी सकत देवय जेजू तांकां राख आनी सांबाळ आज कोणाचे डिलिव्हरीची डेट आसा बाळंतेराची डेट आसा सम्या बऱ्या रितीन बाळंतेर जावन तांकां आदार दी जेजू कोणा पयल्या फावटी कामाक जॉयन जातात इंटरव्यू दिवंक वतात एग्जामी आसात आज भायल्या गांवची एग्जामी आसात जावं फर खंयचे कोर्स करून पयल्या दिसा वचून आसा फायनान्स ते प्रॉब्लम आसा
ऋणा वय ऋण आसा येला म्हाका येता म्हणला सगळे समस्या ह्या सकाळच्या तुझ्या मुखार आमी उबारता जेजू आयचे आमकां राखून व्हर सांबाळून हर एक वायट जावन विघ्न जावन केस जावन खरग जावन आमकां तूं राख म्हज्या जेजू सम्या जेजू सगळ्या अवघडा जावन आमकां राखून व्हर जेजू तुज्या सक्तेन तूं आमकां बरो म्हणून तुज्या लागीं परत मागता आमेन. म्हज्या मोगाचें न्हू विशेश कळून हांव तुमच्या मुखार दवरता की शुक्रारा सकाळी तावन आयतारा सांजेर पर्यंत वाडावळ कोणाक जाय जे लिडरशीप ह्या टीम कोणाक लिडरशिपाची टिमाची गरज आसा खंय जावं दी आमची 3 दीस रेसिडेन्सी म्हळ्यार रावून रिट्रीट आसा तुमी येवंक जाय जाल्यार 9702957091 वॉयस मेसेज घाली येता नाजाल्यार फोन करना तुमी आमच्या लागीं सलाह विचार घेवं येता आनी दयाकर म्हणजे कोणाक लिडरशीप खंयचेय जमतींतले जावं दी तुमी जॉयन जावं येता आनी मागता आमी कंटिन्यू तुमच्या खातीर पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूची सकत दिसान दीस आमी अनुभव करया ताची काकूत ताची पदवी हर एक घडी आमी अनुभव करया आमेन. परत 4 टेस्टिमनी आसा आयकुया त्या जेजूक आज आमी अर्घा दिवया. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें विशेष कळवणी जावन आसा ह्या ब्रेस्तारा सांजेर 6:30 वरांचे मीस 7 ते 9 वरां पवित्र सक्रामेंतचें आराधन विशेष रितीन मागणे आमच्या बँड्रा इस्ट सेंट जोसेफ द वर्कर चर्च हांगा आसतले. दयाकान ह्याच ब्रेस्तारा दयाकान हर एक ह्या ब्रेस्तारा जाता तितले बाबणी तुमी भाग घेया. कोंकणी ट्रान्सलेटिंग इंग्लीश दोनूय लँग्वेजीन आसतले. ह्या ब्रेस्तारा सांजे 6:30 वरांचे मिसाचें बलिदान 7 ते 9 पवित्र सक्रामेंतचें आराधन विशेष पेकोणीच्या मागणे विशेष पिडे आसता ते मागणे आसतले. दयाकान ह्या ब्रेस्तारा जाता तितले बाबणी एकामेकाक सांगा आनी येवंक तुमी एकामेकाक आदार करून दिया आमेन. प्रेस द लॉर्ड. म्हजें नांव जुलियाना. पयलीं हांव त्रियेक देवाक अर्घ भेटयतां आनी म्हजें टेस्टिमनी दितां. हांव 4 म्हयने जावन हें मागणें आयकतां आनी म्हज्या जिवितांचो बार बरेपण जाला. पयलींच्यान आसा म्हजें कुटुंब हांव आनी म्हजी घोव मस्त लढाई करते आसलो. केदाळान झगडें करते आसलो. आतां आमी हें मागणें आयकल्ले वरवीं आमी दोगां बरें जालां. आतां लढाई करना आनी म्हज्या घोवाच्या पेंगटान तसली दुखी खूण जाला. आनी हांव दुसरें टेस्टिमनी दिवन आसा म्हजे धुवेची ताका इंटरव्यू आशिल्ली. हांव तेजी इंटरव्यू पासत हांव पिटिशन घाल्लें आनी ताका देवाचे उतार जावन किर्तन 91:15 ओळ आनी फिलिपाकाराक 4:6 देवाचे उतार मेळ्ळे आनी आमी सदां ते रिपीट करतालो. इंटरव्यू तेजी बऱ्यान जाली आनी आमी रिजल्टाक राखून आसा. हांव तिसरी साक्ष जावन आसा. म्हाका आनी म्हजे धुवेक मोशनाचे प्रॉब्लम आसले. हांवें पिटिशन घाल्ली. किर्तन 30:2 आनी किर्तन 129:7 देवाचे उतार मेळ्ळे. आमी ते सदां रिपीट करनासलो. आतां आमकां बरें जालां. देवान आमकां बरेपण दिल्ल्याक आमी देवाक अर्घ भेटयता आनी आमचे पासत मागुल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी तेंच्या टिमाक हांव वंदन करतां. ते प्रेज द लॉर्ड. थँक्यू जिसस. लव यू जिसस. हांव मंगळूरदावन उलयतां. पयल्यान पयलें धन्या देवाक हांव अर्घां दितां. सुमार वर्सां जावन म्हाका पांयाच्यो गांठी दूख आशिल्ल्यो. तवळ हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें. तवळ ताणें म्हाका ऑर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें हांव सदां न्हीद रिपीट करते आसली आनी आतां म्हज्यो गांठी दूख गूण जाल्यात. म्हज्या पासत मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हूण मागतां. प्रेज द लॉर्ड. हांव मँगलोरतावन हांव म्हजे मम्मीचे साक्स दिवंक हांव आशयतां. तिका एका वर्सांतावन कठीण हात दूख आसले. तिका खंयचें काम करूंक जायनासलें आनी ती सदांच दनपाराचे डिवायन मर्सीचे आराधना वेळार मागून आसली. आतां तिचे हात दूख संपूर्ण गूण जाल्या. येदे व्हड अजाप केल्ल्या धन्या देवाक काळजांतावन अर्घां दिता. Thank you, Jesus. Love you, Jesus. Praise the Lord. I am Greta, calling from Thane. I want to testify on my behalf. I had a home in a MADA building which was taken up for redevelopment in 2014 and it was demolished in 2017. After that, for another 3 years, the builder stopped the rent and also the work on the demolished building. I sent a petition this year in January to the Divine Mercy Group and they gave me the word of God which I repeated all the time, and miraculously in March the builder called
for a meeting and promised that he'll start the work in April and will start the minimum rent to the house. And it is already April and the work has already started, and I beg pardon to testify so late. Thank you, Jesus. Thank you, Mother Mary. Thank you for this miracle. Thank you, Divine Mercy, a group, for giving the word of God. Alleluia. Praise the Lord.